लाव कप. लाव कप. लाव कप. ना रे, लाव कप म्हळे हांवें पयले पाट आयकिल मरे. आतां लाव कप येयली. येली ना, मी करती मी करती, होममेड होममेड. लाव कप लाव कप. लाव कप म्हळ्यार कितें? लाव कप म्हणजे एक कप तुका एक चेडो लायक करिना हय, ना जाल्यार ही म्हजी कप खावपाची ती तुजी प्रेम करती. प्रेम कोतूय कास्ता मरे. मोग कोतूय. ही म्हगेली कप खावन ना कितली जाणान आपली घर संसार केली. ही म्हजी कप खावन ना कितली जाण युके, लंडनाक, जर्मनी पावली. ए ही म्हजी कप खावन ना पुर्तुगालाक गेली. ए ही म्हजी कप खावन ना चेडी चेडवाक पळोवन घेवन गेली. कप हान ए ए कप हायल्या मोग जाता. मोग जाती. ती चेडू हांवें आयस्क्रीम दिल म्हणटू न्हू, हय. चेडू हायल जाल्यार चेडू मुग्या जाता. हय. मुज मोग कोता. हय. मुज मोग करती. ओय, तुजी मोग करती. ओय. आयस्क्रीम बेस्ट. कप हायल्या हुंय मोग जाता. लाव कप लाव लाव कप. कप म्हणटाय तेका न्हू? ही बॉक्स ना लाव कप हय. आहे. आणि ना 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 ना, तेजी खबर तूं म्हाका सांग नाका. तेजी खबर सांग नाका. अरे सांग ती. ना ना, म्हाका तेजी खबर सांग. ती कप ना ना, ती आनी बरी आसतली. ती खबर सांग फकत म्हाका. हेजी खबर सांग तूं म्हाका. लाव कप. ही लाव बॉक्स आहे आणि ही लाव कप. ही स्टोरी. ए ना ना ना, तेजी खबर सांग नाका. तेजी म्हाका खबर नाका. तेजी स्टोरी नाका म्हाका. लाव कप मरे, ही तूं बॉक्सां कितू कप आहाय? टोटल 150 कप. 150. हय. तुवें भिवपा गरज ना. 150 कपां आमकां पळयताय सारकें मरे. सारकें सारकें. अरे चेडे तरी कप खायल्या मोगान पड जाल्यार आमकां खोपोवपाक कितें जाला जाला. चेडवा सारको सावार गाडया. आणि ही बघ, हा. तू कपयती ना? हांव खपयता. तुवें आम आम दाखय आहा ना, आम खपयता. पैसे दितले ना? पयशे शो आतां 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 ना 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 ना, आत- आ. पैसे पैसे दितले हा, ना? पयशे व्हर, पयशे. हा. पैसे दितले ना? हय, हय, पयशे पयशे. हा, येते हा, पान घेऊन येते, पान घेऊन. लाव कप. लाव कप. हांव खपयता. ना ते- ना ना ना, तेजी खबर कोणाक, तेजी खबर कोणाक. लाव कप हांव खपयती. एक बॉक्स कपयती ना? हय, हय, हय. बरी हा, बरी पात्र, बरी बरी. ए. लाव कॅन्डी लाव कॅन्डी. अरे तूं जाण मरे, आतां तूं म्हाका चोयतलो जाव चोयतलो जाव. ही लाव कॅन्डी हांव चेडवा दीन, चेडवाचो मुगे कितको कोत्तो. अरे कितू वर्सां जालीं म्हाका, कितू वस्ती जाण तूं? ना आतां कोण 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 39 वर्स जाल म्हाका. 39, एक्चुली 31 मुगे काजार आहलोलें. अरे वयताय ती सोयरीक मरे मुगे पाळ कोताय. अरे वयती थिंगा वयती थिंगा म्हाका चेडूं मेळोलीच, म्हाका हेट कोताय. हांव चोवपा बद दिसना म्हणटाय. आतां चोय ही लाव कॅन्डी खावन तेंक चेडवां हांव मुग्या कितको कोत्तो चोय. मागीर कोटा तेंका हांव कितू आतां स्ट्रॉंग तो. अरे सोयरीक इलोलीं चेडवां, वाटेर मेडोलीं चेडवां. आवय तिजी तोंडा चोयला रे, ती तिजी तोंड चोय. तिजी तोंड माकळा भाशेन दिसत मरे. तुगे दांत झरल्याय मरे. तुजी नाक चोय रे, नाक चोय, चितलो रे तोंडा दिसत मरे. तूं तूं चोच्या कावडो दिसत मरे म्हणटाय, कावडो. तूं चोच्या गोरिला दिसत मरे म्हणटाय. तूं चोच्या चिंवर दिसत म्हणटाय. हांव चिंवर दिसत रे चोच्या? तूं चोवपाक काय बरें दिसत रे. वयत थिंगा मुगे चेडवां मरे मुगे सोयरी किंवा मोटाय मरे हांव बद दिसना म्हणून. आयज चोय ही कॅन्डी खावन चेडवां मुगे कितको कोत्तो चोय हांव. चोयतो. हे येता चोय, एक चेडी येता, चेडी येता. आवय हें आमगे वाड्या सुबेज चेडो आहा तेंच येता. म्हाका सोयरीक जालो गेली. हें म्हणटालें म्हजी तोंड चोवपा आहा कावळ्या तोंडाचो, चिचनोरे तोंडाचो, चिवरा तोंडा म्हणून. यो आतां कोटो तुका केसो तोंडाचो दाखयत तेका. मोद माता रे, मोद माता. काय म्हाका सांग कोत रे, म्हाका सांग कोता. तुका 2 क्लास आहाय रे, 2 क्लास आहाय रे तुका. वय सांग रे, ए कोण शिकयला? कोणा बगला आसून शिकला? तेणें शिकयला कितें रे? तेणें शिकयला, तेणें शिकयला म्हूण मोठा. वय आतां तुका चोय तोंड आहा रे, तुका चोय तोंड आहा रे. तुजें तोंड केन्ना तुवें आरशान चोयलां रे? आनी कोण म्हाका सांगिला तूं दांतां चिमकोम बोत म्हूण, सायडीनी चिमकोम बोत म्हूण. तुजें तोंड पयलें चोय आरशाक. आतां तिचें पान बर बोकड्या भाशेन ना हा, चोच्या बोकड्या तोंडाचो सो तूं चिंवर चिंवर दिसत मरे. कोणें सांगलां ना, कोण म्हणाय काय तुका? आख्खी सगळी चेडवां तरी झाडी पडलो हाय म्हणे अशें करून म्हाका आसा करून तुका. चोयतण हा, चोयतण हा. चोय बेबी, लेपे तोंडाचो, लेपे तोंडाचो बेबी म्हणाका आनी कितें म्हण म्हाका? ना ना चोय हें उतर तुका समजना रे, तुका समजना हें उतर. ना चोय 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 मॅडम, चोय चोय मॅडम. मॅडम आहो आनी तेणें एक उतर शिंकिलो कितें रे जाणा मॅडम? ना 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 तूं म्हाका ना तूं कितें मोडी पूण आयज आयज कितें आयज मुगेली बड्डे. मागीर म्हाका कितें कर म्हणटा नाच म्हणटा? नाचनाका. मागीर हांवें आंगवण केलोली हांव बड्डे ह्या लोकांक कितें तरी दितो म्हूण तेका लागून हांवें हें हाडलां. कितें म्हणल्यार कितें? ना म्हाका कोपाडे. केसो कपान च्या पिवपाची? ना च्या पिवपा न्हू आयस्क्रीम कोपाडे आयस्क्रीम कोप. आतां म्हणाका मॅडम मुगे एक तरी आयस्क्रीम कोप हा म्हाकाय बरें दिसतलें. तूं म्हाका कितें मोड कितें मोड केसलें तोंडा मोड पूण मुगे आयस्क्रीम कोप हा. बोंगबाबड्याचें इतू हांवें उलयलो तरी असो लॉस नासलो आंगण केलो खूंय तेणें तें कितें बरें जालां आसतलें ताका लागून तो आयस्क्रीम जास्ती हाय आतां गेली. आंगवण केलोली तेका लागून मॅडम. आंगण केली मागीर हात गेली ना हाश नासलोलें तें आनी मागीर आमकां कित्याक तुगे बगून जाय राबी कितें बरें आज बड्डे न्हू तुगेली विश करूं जाय पयलें. हय हय कीस आनी नाका कीस आनी हें कावळ्या तोंड घेवन मुश बगले तोंडाक नाका चोंच एश पोतून मुश तोंडा तिंगतली. हय हय हा आनी कोणाक जातू यार तेंक सगल्यांक दिवपा जाय न्हू ती. वानीला कितें रे फ्लेवर? हय कोटोले आत कोटोले वनिला ओ सानिला ती कोटोली जरी तर हे तरी आज आयस्क्रीम हान मुगे जायना मुज मोग कोना दारा हे आस्ट्रोडकाराले तो बारके हात गेले झापा झाप कोन दोन थापट माता जमणी माता आनी तकले बोडी तोपिता आनी कुल्फी म्हूण ह्या दोब्या म्हूण दवरता ना चोय. ये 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 तुझ भाशेन तुज्या असलो हँडसम आमगे वाड्या एक पासून चेड ना. आवय तूं म्हाका तुज्या सारको शाहरुख खान दिसता तूं तुज्या सारको आमिर खान दिसता. तूं म्हाका लायक जाला तूं म्हाका जायो. I love you. आवय आवय तूं म्हाका लायक जाला. अरे हांव तुज्या मोगान सारकें पीस जाला. आवय हांव हांव कशें जालें फकत तुकडे जातोलें फकडे हांव तुकडे जातोलें. तूं म्हाका हितून लायक जाला. हांव तुका उलयता तूं मागचोय मागचोय. अरे आनी जर तर मुगे पांय म्हाका तुका काजार कोन्ना न्हू जाल्यार हांव तुका पळोवन वचून तुकडे हांव काजार जातलें. हांव तुका पळोवन सारकें हिंग मायसूर वयतलें बेंगलोर वयतलें ना पुना ते शिंच्यान वयतलें. यो यो मुज मोगा तूं म्हाका जायो. यो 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 लव कप गास्ता चान्स पड मरे शी. आमगे शेजा चूड येता मुगलें कितें जालें जाल्यार जालें तो हांव ट्राय करतलो. बेबी रे चय आज मुगे बड्डे आनी बड्डे हांवें मुगे एक आंगवण केलोली की सगळ्या फुंके आयस्क्रीम दिता म्हूण. सो आज मुगे बड्डे न्ही तूं एक मुगे आहा. यो बस बस तूं केक दिता. पात्रांव पात्रांव किती जाली किती जाली पात्रांव? ही जाली काय म्हणटा? अरे ते चेडूं मुजे थापड मान गेली. पात्रांव तुवें किती केली? केली? खंयच्या डब्यांतली कप दिली? अरे हे दबान ती दिली हे डब्यान. अरे पात्रांव तुवें रंग केली रे पात्रांव. तुवें हे डब्यांतली पाची ना हे डब्यांतली खायली जाल्यार कप चेडूं मगान पडती. आणि या बक्सातली तर खायली जाल्यार मनशाक राग येती. ये स्पेशल हांव गुंडाक लागन करती. आ, मनशाक राग येती, मागीर मनीस मारती. ही स्पेशल हांव गुंडाक लागन करपी. गुंडा लग्न केली. किती करती? पात्रांव, किती करती? कित करती? हा? ही आईस्क्रीम तुझी गुंडा लागून केली. गुंडा लागन केली. पात्रांव, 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 तुवें म्हाका कित्याक मारली? किती मारली? अरे, ही तुझी आईस्क्रीम गुंडाक लागून केली नी. गुंडाक लागन. ही आईस्क्रीम कोण हांव गुंडा जाली.